तुमचे आले टाइम काढणार जाता तितले बेगीन मागता आमच्या जस्टिस फौजीनो रिबालो लागीं आमचे सांगेकाराचे सगळे मन उजवाडू आणि तांकां ताकद दिवू अशें करून मिटिंगे बीन हजारांनी येवपाक ताळ्यान गडगड जावता आनी आमच्या फौजी रिबालो सराक भारत माता की जय भारत माता की जय इनाफ इज इनाफ अनेक सासूक न्याचो इनाफ इज इनाफ अनेक सोजूक न्याचो इनाफ इज इनाफ अनेक सोसूक न्याचो माणशेर असलेले आमचे सगळे मेस कारभारी आणि सगळे मुखार असले म्हज्यो भयणो आनी भावां हांव आदोगाद आसतना सांगी येतालो आनी तेन्ना केन्ना बिफोर 1995 आनी हांवें केन्नाय आयकोना की सांगेकार कोणाकूय भितात म्हणून आनी जेन्ना तुमी आज म्हणचे सांगतात एक भितात तेक भितात म्हणून म्हाका मात्र अजाप येयले अरे खंयचोय व्हडली एम्पायर आसलेले रोमन एम्पायर हो एम्पायर ग्रीस एम्पायर एक दीस सगळे गेले कोण राज करताले ते राज सोडटात आमदार येतात आमदार वतात पूण आमचो संविधान आसा लोकांची ताकद जी आसा न्ही जेन्ना लोक एकठांय जे येतात न्ही दुसरे भितात सरकार भिता आमदार भितात आनी आमी दाखयलें कोणे गेले ते 3 म्हयन्या मध्ये पयलीं आमकां दाखोवन आयले हरमळच्या लोकांनी एकठांय येवन की लोक जेन्ना एकठांय जाता सरकार हालता चिंबेलचे लोक एकठांय येयले तर लेखा जाग्यांनी सरकार हाल्लो फाटी घेतले सिरगांव तशेंच जालें बायलो आमच्यो भायर सरल्यो सरकाराक फाटी घेवचे पडले आनी आतां आमचे आज आमी फुलां दिल्यात मिरबागच्या लोकांक तेमचो एकवटान बायलो दादले एकठांय जावन सरकाराक फाटी घेवचे पडले सो जेन्ना लोकांची ताकद आसा एकठांय जातात तुमी कोणाक भितात तुमचे कोणाच्यांनी जे हक जे आसात न्ही पण आमदारान म्हणल्यांनी वा हेण म्हणल्यांनी काडपा जायनात भारताक आमचो आसा एक संविधान कॉन्स्टिट्यूशन हे कॉन्स्टिट्यूशन कितें म्हणटात हर एक लोकांक हर एक मनशाक फंडमेंटल रायट आसात आनी हे फंडमेंटल रायट कोणाच्यांनी काडपा जायनात सो कोण सांगलें तुमकां म्हाजें घर काडटले 2000 उडयतले विसरात फॉरगेट इट कोणाच्यांनी काडपा जायना ते काडपा जाय जाल्यार कायद्या प्रमाणेच काडपा जातात सो एक मनानी तुमी आतां ती भय जी आसली ती फाट सरयात आनी आपली ताकद दाखयात आनी आमी सगळे तर एकठांय जावन ही ताकद दाखयली खंयचोय सरकार जावं हो सरकार हो मुखार सगळे येतो लोकांचे आयकपाक पडटले ही दोन सांगून हो इनफ जो मुवमेंट जो आसा न्ही हो कित्याक लागून केला तुमी आतां पेपरां मातसो वाचला हांव गेल्ल्या सभेत तें सांगता पूण परतून म्हाका एक सांगपाक जाय इनफ इज इनफ ऑफ मुवमेंट जेन्ना हे 10 मुद्दे आसात बाब संदेशान वाचल्यात आनी हे इनफ मुवमेंटाक आमी एक नदरेन चोयले जाल्यार हे सांबाळपाक आमचें गोंय हे सांबाळपाक आमचें गोंयपण आनी हे सांबाळपाक हें गोंय आमचे फुडले पिढीक कित्याक लागून जे भाशेन हें गोंय आमकां दिल्लें
तेच भाशेन हें गोंय आमचे फुडले पिढीक दिवपाक जाय आनी फुडले पिढेन तेमचे फाटल्यान येता तेमकां दिवपाक जाय आनी आमी हें गोंय केन्ना सांबाळटले जेन्ना आमची रानां आसतलीं जेन्ना आमचे शेतां आसतलीं जेन्ना आमच्यो मोड्यो आसतल्यो ही आमची रानां कातरलीं आनी बिल्डींग येयली शेतां भरलीं आनी बिल्डींग येयली मोड्डेर आमचें बांदकाम जालें उरतलें कितें वॉट वील बी लेफ्ट ऑफ गोवा देखून ही चळवळ आसा हें गोंय सांबाळपाक आनी हें गोंय सांबाळपाक आमी कितें केलां आज ते बद्दल हांव उलयतां आमी सरकाराक मुख्यमंत्रीक आनी सगळे पॉलिटिकल पार्टीच्या अध्यक्षांक लीडर ऑफ पॉलिटिकल पार्टीज इन द असेंब्ली आमी एक कायदो दिल्लो बिल दिल्लें तें बिल म्हणजे प्रोटेक्शन ऑफ एग्रीकल्चरल टेनन्सी लॉज ऍक्ट गोवा 2026 आनी हो कायदो कित्याक इम्पॉर्टंट हो कायदो गोंयचे असेंब्लीक आमच्या विरोधी पक्षाचे फुडाऱ्यांनी मांडलो आनी चर्चा जावपा आसली डिस्कशन जावपा आसलें तेन्ना फोंडेचो बायपोल अनावन्स जालो आनी खंयच्याय प्रदेशाक बायपोला लागून असेंब्ली केन्नाच रद्द जावं ना फकत गोंयां जाली आनी कारण कितें ते कारण जे आमकां दिसलें की जर तर हें बिल असेंब्लीक डिस्कस जालें जाल्यार सरकाराक आपले विचार कितें आसात ते दाखोवपाक जाय पडटा आसले सरकार दिसता म्हाका आतां भिल्ला लोकां मुखार आमी कितें सांगतले आनी देखून असेंब्ली तेमी बरखास्त केली पूण आज फोंडेचो बायपोल जावंक ना म्हणजे आतां कितें आज तुमच्या मुखार सांगेच्या लोकां मुखार तुम्ही आज सकाळी वाचता जातले आमच्या राजपालान जे सांगला ते की पार्लमेंटरी डेमोक्रेसीक चर्चा जावपा जाय म्हणून डिस्कशन जावपा जाय म्हणून आनी असेंब्ली मेळपा जाय म्हणून ही चर्चा करपाक देखून आज आमचो हो मुद्दो एक आसा की आमच्या राजपालान 15 दिसां भितर 20 दिसां भितर परतून असेंब्ली रिकन्व्हीन करपाची आनी रिकन्व्हीन कित्याक हें बिल आमी जे मांडला तें बिल डिस्कस करपाक कित्याक हें बिल तरी पास जालें जाल्यार जी आमची शेतां भरतात रानां काडटात दोंगर कापतात हे सगळे एक वाटेन बंद जातले देखून आज हे मनशार उबो रावन उलो मारता हो आमचो एक डिमांड इनफाचो की असेंब्ली मस्ट बी रिकन्व्हीन्ड विदिन 15 days आनी जर तर असेंब्ली रिकन्व्हीन जाना जाल्यार आमी लोकांन उलोवपाक जाय आमी लोकांन भायर सरपाक जाय आमी लोकांन हो इवन इनफ इज इनफ हो झेंडा घेवन पणजे येवपाक जाय आझाद मैदानाक येवपाक जाय आसा तुमी तयार येवपाक होच उल्लो आमी पेडणें दिल्लो पेडणेच्या लोकांनी होच उल्लो आमकां जबाब दिल्लो आतां आज आमी जाणात की गोंयचो लोक तयार आसा म्हणून आनी हें बिल कितें मात डिस्कस करता तुमी जाणा जावपा जाय हो म्हणटा बिल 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 पूण हें बिल कितें पयली गोश्ट भाऊसाहेब बांदोडकरान आतां एक तेज पयलीं एक सांगता फाटीं आमचे ऑफिस उक्ती जालें आनी ते आमी 3 फोटो लायल्यात
तीन व्हडले गोंयकाराचे जे गोंयकारांनी एक एक कामां लागून गोंया सांबाळले. पयलो गोंयकार त्रिस्तांव प्रकाश कुनिया, फादर ऑफ गोवन नॅशनलिझम. हो आसा आमचो फ्रीडम फायटर, तेमच्या नांवान तेजो पुतलो. दुसरो जो आसा जो ओपिनियन पोलाक आमी म्हणटाले मुखार सरलो गोंय सांबाळपाक, जायते लोक आसले पूण सगळे आमचे फोटो घालपाक जावंक नात. तो आमिल्ला डॉक्टर जॅक सिक्वेरा, जेणे गोंय सांबाळले. आनी तिसरो फोटो जो आसा भाऊसाहेब बांदोडकर. तुम्ही म्हटले त्रिस्तांव प्रकाश कुनिया, सिक्वेरा आणि बांदोडकराक व्हॉट इज कॉमन अबाउट देम? कॉमन म्हणजे हे भाऊसाहेब बांदोडकरान कूळ कायदा हाडलो, शेतकारांक हक दिले, शेतकारांक जमीनचे ओनर केले. कित्याक लागून? उत्पन्न करपाक. आणि तेच कूळ कायद्यांक आनी सेक्शनां आसली की ही शेतां कोणाकय विकपाक जायनात म्हणून. आणि कोणाकय विकपाक जर जाय जाल्यार ती फक्त जो शेतकामती रोयता तेका लागून. शेतां आमची काजूचे ग्रो हे सगळे म्हणटा एग्रीकल्चर. तेका लागून हो जो आमचो बाबूसाहेब बांदोडकरान जे पळयल्ले फुडार गोंयचो आसा म्हणून आमच्या शेतांक आनी तुमचे सांगे कितें? हे सांगे जावन आसा शेताचो, हे सांगे जावन आसा आमचे काजूचे मोळा. हे उत्पन्न जावपाक आनी हे जो आमचे भाव आनी भयण्यो हे शेतांक आनी हे ऑर्चर्डांक काम करतात तांकां उत्पन्न जावपाक देखून तेचो आमी फोटो केला. सो पयले आमचो मान आसा हे बिलांक. आनी तेच फाटल्यान 91 आनी एक कायदो येयलो, गोवा रिस्ट्रिक्शन ऑन ट्रान्सफर ऑफ एग्रीकल्चर लँड म्हणून. हे कायदा अशें म्हणला की नो एग्रीकल्चर लँड कॅन बी ट्रान्सफर्ड फॉर नॉन एग्रीकल्चर पर्पज म्हणून. पण 2023 हे सरकारान एक कायदो हाडलो, नाव एकदम बरें, प्रोटेक्शन ऑफ एग्रीकल्चरल लँड्स म्हणून. कोण म्हणटलो दे प्रोटेक्शन, तुजो वाय आर यू अपोज टू इट? तूं कित्याक विरोध आसा? पूण तातूंत एक आसा सेक्शन 2C की शेतां जी केन्नाय शेतां इफ दे आर ट्रान्सफर टू सेटलमेंट कॅन बी कन्वर्टेड. म्हणजे आमची आस इतली जाल्या, आमचे दोंगर काबार केल्यात, आमची मोडां काबार केल्यात आनी ही जी शेताचेर आतां तेंचो दोळो लागलात. वी डू नॉट वॉन्ट आनी आमकां नाका ही आमची शेतां आमची इतली वर्सां आमची फुडले पिढीक दिल्ली आनी मुखारले पिढीक आसात. ही शेतां आसपाक जाय. शेतां आमच्या शेतकारांक तेंचें उत्पन्न करपाक जाय आनी फुडले पिढीक आमी हे शेतां सांबाळपाक जाय. हो एक कायदो आसा. दुसरो कायदो कितें? आमचे दोंगर आनी रानां आसात. आज ते दोंगराचेर रानाचेर कातरपाक दितात अप टू 25% ग्रेडियंट म्हणून. तेंचो कायदा आसलो की जेन्ना ग्रेडियंट म्हणजे कितें? जेन्ना तूं 5 स्टेप्स मुखार घेत न्ही वयता दॅट इज 1 ग्रेडियंट. हो म्हणटात ग्रेडियंट. सो 25 into 5 125 स्टेप्स तेज मुखार कातरपाक जायनात. सरकारा चीफ टावन आमच्या टावन प्लॅनराचो मेमोरंडम आसलो की ग्रेडियंट आमी कॅल्क्युलेट करतले बेस्ड ऑन सर्वे जनरल ऑफ इंडियाज मॅप्स, टोपोग्राफी मॅप्स. आणि अप टू 1923 हे मानून घेताले. 2023 पयले पावटीक आमचो रेव्हेन्यू मंत्री
तो आसा चेअरमॅन टाउन अँड कंट्री प्लॅनिंग ऍक्ट. तो आसा मंत्री टाउन अँड कंट्री प्लॅनिंग. तो आसा मंत्री फॉरेस्ट. सो एक मनशाच्या हातांत आसा शेतांत बदलपाक, चेंज करपाक, फॉरेस्ट नश्ट करपाक, आणि तो लाखांनी आनी लाखांनी आनी लाखांनी आमचे रानां आनी शेतां आनी दुसरे गांव त्यांनी नश्ट केल्यात. सो आमकां जाय हें बंद जाल्लें. सो आमी म्हणटात कितें, आमच्या दोंगराचेर रानाचेर बांदपाक कांय गरज ना. गरज तर आसा जाल्यार अप टू 25 ग्रेडियंट तुम्ही दाखोवपाक जाय वॉट इज द पब्लीक इंटरेस्ट. हे कित्याशी तुमी जाय वॉट इज द पब्लीक इंटरेस्ट. आनी पब्लीक इंटरेस्ट तुम्ही दाखोवन बरोवन दिवपाक, चीफ टाउन प्लॅनर बरोवन दाखोवपाक जाय, कारण दिवपाक जाय दिस इज द पब्लीक इंटरेस्ट म्हणून. ना जाल्यार रानां आनी दोंगर आमी कातरपाक दिवपाक नात. आनी मुखेल मोठो आज आमी म्हणटात गोंयकार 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 गोंयकारपण. अरे जेन्ना तुमची शेतां, तुमची बाटां दुसऱ्या हाती वतात, दिल्ली घेवन ते विकत घेवन वतात, गोंयकार आनी गोंयकार उरले कितें? हे गोंयचे आमचे फुडले पिढयेक आसतले कितें? वॉट विल बी लेफ्ट फॉर द फ्युचर जनरेशन्स? देखून हे कायदे आमी एक मान केल्या की जर तूं एग्रीकल्चरल लँड टेनंटेड ऑर नॉन टेनंटेड कोणाक तर विकपाक जाय जाल्यार इफ इट कॅन बी सोल्ड, ते फक्त विकपाक जाय फॉर एग्रीकल्चरल पर्पसेस. आनी फक्त जो लोक एटलिस्ट 30 वर्सां गोंया रावला, हे कित्याक लागून? जो आमी आसात गोंया, पूण आनी कोणूय तरी आसत ताका एटलिस्ट 30 years रावपाक जाय, तेन्ना ताका गोंयकार थोडे अटॅचमेंट आसतलो. हे सगळे आमच्या कायद्यांक जो आमी बिल जे मांडला हे बिलांक आसा. आनी हे बिल तरी आमच्या असेंब्लीन डिस्कस केले, मांडून पण मागले. देन आमचे जे प्रॉब्लेम जे आसा एटलिस्ट 75% जे आमची रानां, बाटां, शेतां जे विकतात ते बंद जातले. सो ही आमची मागणी आसा. आमचे 10 पॉयंट चार्टर आसा, पूण हे मुखेल हे बिला मध्ये 500 प्रॉब्लेम सॉल्व जातले. आनी देखून आज हांव जास्त उलयना. देखून आमचो परतून हो मागणी की राज्यपालान परतून असेंब्ली नोटिफाय करपाक जाय. 15-20 दीस बरें आसा आनी हे बिल डिस्कस करपाक जाय. आनी जर तर ही असेंब्ली डिस्कस करना, असेंब्ली परतून येयना मायामध्ये, गोंयचो लोक आमी तयार जावपाक जाय. गोंयचो लोक आमी एकठांय येवपाक जाय. पंजे जाणां तुमी कितले सांग आमचे पयले मिटिंगेक तेच म्हापश्यां, मागीर मडगांव, चांदोर, पेडणे, आज सांगे आनी तशेंच आनी साबार गांवांनी मिटिंग्यो जाल्यात. हे सगळे मिटिंगी आमचे एकूच आमकां लोकांची आशा आसा की इतले वर्सां आमी तोंड बंद करून आसले. जेन्ना तुमी सांगता हांवें म्हापशेचे मिटिंगेक सांगलें 3 माकडाचे हांवें उदाहरण दिल्लें. महात्मा गांधी तेजे कडेन तो 3 माकड आसले. एक आसलो कुड्डो, एक आसलो भैरो आनी एक आसलो मोनो. आनी ते महात्मा गांधीक मागीर ते कोण गेलो आनी सरकार पावलो. तो आनी खंय वचनासलो, फक्त सोर. आनी कोणें विचारलें, अरे हे
तुझे माकोड कित जाला ते गोंयच्या लोकां लागीं एग्जाम्पल तो म्हणपाक लागलो सगळे खुशात कित्याक जो मोन्ना आसलो तो आमचो गोंयचो लोक तोंड बंद करून आसात बेर आसलो तो आमचो तेन्ना हांवें म्हणलें आमचे कोर्ट कांय आयकनात आनी दुसरो आनी कुर्ड आसलो तो कितें म्हणलें येना एनी सो सगळे खुशे पूण आतां गोंयचो लोक जागृत जाला कुर्ड आसलो तेजे दोळे उक्ते जाल्यात बेर आसलो तेजे कान उक्ते जाल्यात आनी मन आसलो तो आज उलोवपाक कमी जाल्यात आज तुमचे सगळे भाव आनी भयण्यो ज्यो एक ताकदान उलयलात दाखोवन दितात की गोंयचे लोक आतां तयार आसात आपलो आवाज उठोवपाक आनी तेमी उठोवन दाखयला हरमळाक दाखयला चिमलाक दाखयला सिरगांव आनी दाखयला निमाणे मिराबाग आनी दुसरे कडेन चळवळ चालू आसा आज कारापूर चालू आसा बायलो दादले एकठांय जावन आपले गांव राखपाक सोदतात कारापुराक एक धाकल्या गांवांक 1200 प्लॉट 700 फ्लॅट तुम्ही तुमचे गांव जर वाडी जर आसात न्ही तुमच्या वाड्यांक कितले लोक आसतात कितले घरां आसतात 50-100 घरां न्ही आनी 50-100 घरांमध्ये एक 1500 प्लॉट केले एक 700 फ्लॅट आयले तुम्ही खंय आसात जे तुम्ही आमी गोंयकार म्हणटालेत न्ही हो गोंयकार खंय वतलो की हे फ्लॅटाक आनी प्लॉटांक गोंयकार येवपाक ना बिकॉज तेमचे कडेन तो पयस ना ते फ्लॅट आनी प्लॉट घेवपाक देखून आमी सांगलें डू वॉट इज नोन एज कॅरिंग कॅपॅसिटी स्टडीज आणि कॅरिंग कॅपॅसिटी कितें कॅरिंग कॅपॅसिटी म्हणजे एक गांवांक तुम्ही सर्वे करात हे गांवांक उदक कितले आसात लोकांक सद्याक कितले उदक मेळटा ते इलेक्ट्रिसिटी कितली मेळटा ती रस्ते कशे आहात ते आनी सिवरेज सिस्टम कितें आसात ती हे तर ना जाल्यार हाऊ डू यू ब्रिंग अदर्स आणि मुखेल म्हणजे आमची डेमोग्राफी आणि डेमोग्राफी म्हणजे कितें डेमोग्राफी म्हणजे जी आमची घरां आमचे गोंयकार लोक कोंकणी लोक जे आसले ते गेले एक 700 घरां येयली 700 फ्लॅटांत येयली हो लोक खंय सो कॅरिंग कॅपॅसिटी इज इम्पॉर्टंट आनी जायते मुद्दे आसात पण इम्पॉर्टंट आज उरलो तो जो आमी सांगला तो आमी फाटीं सरपा नात कोणूय मंत्री जो आसूं कोणूय जो आमदार जो आसूं जो तुमचो सांगेचो आमदार 27 इलेक्शन येतात न्ही तुमी एकठांय आसल्यात तुमच्या लोकांची ताकद थोडे घडी आज येवं ना भिरांती लागून पूण जेन्ना तुमी पोलिंग बुथां वतात न्ही ते कोण चोयना तेन्ना तुमी तुमची ताकद दाखोवपाक जाय आमी हो पॉलिटिकल मुवमेंट कोणाचेरय विरोध नात आमचे फक्त मुद्दे गोंया सांबाळपाक आनी जे लोक गोंयचे विरोध आसात जे लोक गोंया विकतात हे लोकांक हे गोंया हे दुसरे असेंब्लीक जागो ना तो आमी एक म्हणून घेवपाक जाय हे असेंब्लीक आसपाक जाय जे लोक गोंयचे मोगी हे आसपाक जाय लोक जे गोंया सांबाळटले न्ही कॉन्ट्रॅक्टरांक न्ही भायल्या लोकांक न्ही लोक जे आमचे गोंय विकतले ते आनी आज तुमी इतले पावणे 8 जाली
तुम्ही अजून एकटा येयल्या थिंगा हांव इनफ हेच्या मुवमेंटान तुमकां देव बरो करूं म्हणटा आनी आशा आसा जेन्ना जेन्ना आमी उलो मारतले तुमी आपल्या काम आसतलीं पूण गोंया आमचें गोंया सांबाळपाक आमी सगळें सोडपाक जाय आमचें काम आसा तें काम थिंगा दवरपाक जाय आनी एक पावंड घेवपाक जाय की चलो पणजी आनी हो उलो जेन्ना आमी मारतात आशा आसा तुमी येतलीत म्हणून आशा आसा जे उगडास दर्यात जेन्ना एंटी करप्शन बिल आसले अण्णा हजारे कोण नाव ऐकलं अण्णा हजारेचे तो अण्णा हजारे थिंगा तेजे बरोबर आनी साथी असले ते साथी मागीर ताका सोडले ते सोडात पूण एक लोकांची एकठांय जावन एक लाट येवन तो बिल एंटी करप्शन बिल लोकसभेन पास जालो तेच भाशेन आमकां जाय की सबंद गोंयचो लोक एकठांय येवन एकवटान ही असेंब्लीक मागपा जाय ह्यो गव्हर्नरा लागीं की परतून असेंब्ली रिकन्व्हर्ट कर म्हणून पोंडा गेले आनी हे इलेक्शन आनी हे असेंब्लीन एग्रीकल्चर प्रोटेक्शन एक्ट पास करून घेयात आनी तुमी पास करना जाल्यार आमी लोक न्हिदपा नात आमी लोक आमचे हात बांदून रावपा नात आमी जाणात तुमी म्हणटले अरे हो जुईज आसलो कितें उलयत काय म्हणून पूण केन्नाय मी हांवूय जुईज आसलो वय पूण हांवूय एक गोंयकार न्ही हांवूय हे गोंयचो एक तरणाटो आसलो हांवें हे गोंया लागून जायते काम केलां जावं दी ते आमचे रामपोणकार भाव जावं तुमचे आमचे कामगार भाव जावं ती आमचे रेंदेर भाव हांवें म्हजो तेंकवान भाग ते कामाक आसलो जुईज जावन हांवें तें सोडूं ना जेन्ना गोंय येतालो गोंया लागीं कितें जाता तें करतालो आनी आमचे भावान सांगलें की सेलावलींग म्हजी बरी एक केस आयिल्ली आनी हांवें ऑर्डर पास केली सगळ्या लोकांक प्लॉट दिवची म्हणून म्हाका खबर ना तुका खबर आसतलें बट हांवें ऑर्डर पास केल्ली सगळ्या जे डिस्प्लेस पर्सन आसात जेमकां प्लॉट मेळना तेमकां प्लॉट दिवचे म्हणून सो जात ते भाशेन रान कातरपाक बंद केलें देखून म्हाका कसली आस ना एक मंत्री जावपाक म्हाका कसली आस ना एक आमदार जावपाक म्हाका फक्त एकच आस आसा हें गोंय म्हजें आनी तुजें कोणा एकट्याचें न्ही हें कोणा एकट्याचें बाट न्ही आनी हें गोंय आमी एकठांय जावन एक पावल घेवन मुखार सरून हें गोंय आमी सांबाळपाक जाय जय गोंय जय गोंयकार